आज आषाढ़ी एकादशी, आषाढ़ी एकादशी निमित्तान विठ्ठलाचे पूजन आज सकाळी म्हापशेच्या देवळात करपाचो योग, अभिषेक आनी महापूजा करपाचो योग म्हाका मेळ्ळो। सदेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक आज आषाढ़ी एकादशीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता। गोंयांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणांत वारकरी पंढरपुरा वता, हांव खरोखरच तांचे खूब अभिनंदन करता, कारण 15 दीस चलत थंय वचप मोठे दिग्गज आसा, थंय सगळे तांकांय खूब खूब शुभेच्छा दिता।